आतांच एक एक्सिडेंट जाला. आतां म्हणजे 1:45 सुमार हांव लंचाक वतालें. हांव जस्ट हांगा पावला, गाडी थंयच्यान फूल स्पिडीन आयली. व्हायट कलर वेन्यू आशिल्ली आनी त्यात 2 चले आशिल्ले, 3 चलयो आशिल्ल्यो. फूल स्पिडीन आयली, तेंचे कडेन कंट्रोल जावना. ती आयली ती हांगा डिवायडरार रोखली आनी त्या सायडीन टर्न घेवन दुसरे वेन्यूक मारली आनी परत घुंवली. म्हाज्या दोळ्या देखत जालो हो एक्सिडेंट. सारको पावणेलो ना. इंजर्ड बीन कोण जाल्ले आसा भितर? ते एक चली आशिल्ले, ताका मातशें लागला आनी हो वेन्यूवाल्याचो हे आनी एक बॅग खूब दुखतो म्हणून सांगतो तसो तर. आनी टोटली हे कॅप्चर तेगेल्या वेन्यूच्या गाडयेन डॅशकॅम आसा, ताजेर रिकॉर्ड जाल्लो आसा. ब्लॅक कलर वेन्यू आसा पळय, त्या रिकॉर्डिंग जाल्लें आसा. मारली ती गाडी रॉंग डिवायडर वयल्यान हे सायडीन पावली. तो पुणेच्यान मडगांव सायडीन वतालो आनी हो खांडेपारा वतालो. तो थंयच्यान येता आसतना इतले स्पिडीन आशिल्ले, तेज्यान कंट्रोल येवना. तो ब्रेक मारलो ताणें, आयकपा आयलें, हांव हांगाच पावलें. पण हांगसरल्यान डिवायडराचेर घुंवन तो टुवर्ड्स फोंडा सायड करून रावलो. सो तुमी पळयता आसतले हांगासर हे बायपास जाल्ल्यार खुबशे एक्सिडेंट हांगासर जाता. स्पीड कंट्रोल ना. स्पीड कंट्रोल ना काय रस्त्याचे डिझायनिंग अलायनमेंट रॉंग आसा. म्हाका दिसता स्पीड कंट्रोल ना हाका. आनी तशें न्ही, हांवें पयलीं बी म्हटलेलें आसा की आमकां सुद्दां हांगसरल्यान येवपा वचपाक भंय दिसता, कारण इतली स्पिडीन आसता. आमी हांगसरल्यान गाडी भायर काडटा जाल्यार सुद्दां फास्ट येता, आमकां कडेक घेवचें पडटा. ओके, हो हायवे आसा पूण तुमकां दिसता अशे प्लेसीसाचेर हांगा स्पीड ब्रेकर घालपाची गरज आसा? जाय. आमचे ऑफिस आतां खूब हांगा ऑफिसीस खूब आसा. हांगा आसा, ह्या सायडीनय आसा, पण हांगा स्पीड ब्रेकर जाय आशिल्लो. मातशें मोशन कट जावपा जाय. कित्याक सांग, इतले स्पिडीचेर आतां कोणी आमी सुद्दां भितर वता, कोणीय वता जाल्यार ठोकले कळपा सुद्दां ना कसो उसळून वतलो. आतां ही गाडी पयली, थंय जर एक स्पीड ब्रेकर आशिल्लो किंवा थंय आशिल्लो जाल्यार मातशें गाडी कंट्रोलान येतली आशिल्ली. येस, थँक्यू. येस.